आणि आमचो म्हापशेचो ब्लॉक प्रेसिडेंट। आयज आमची प्रेस की मायकल लोबोन पाटी की म्हापशेचे बद्दल बोलून सांगले की ते काम करूं ना हे ते आमचो डिटेल आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आणि आमचो पीसीसी जनरल सेक्रेटरी विजय बिके हितून डिटेल तुमकां सांगतो। सगळ्यांक देव बरें करूं। आयज आमी पळयता की स्पेसिफीक बार्देजान आनी बार्देजान जे मॅक्झिमम MLA आसा म्हाका दिसता हे BJPचे आसात आनी हेच्या पयलीं BJPच्या MLAनी जावं मिनिस्टर जाला व्हडली व्हडली पदां घेतल्या। बाब मनोहर पर्रीकर आमचो हांगा CM आसलो, आमचो डेप्युटी CM फ्रांसीस डिसोजा आसलो, तरी म्हापशान डेव्हलप जाल्लें ना। आनी म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की जे आतां गार्बेजा बद्दल काल मायकलान उलयले, लोक उलयता कळ्ळें, आनी सगळे कावन्सील बी सगळे म्हापशाच्या बद्दल ते गार्बेज पार्किंग आनी हेच इश्यू आमी लास्ट 35 years आयकतात। कारण कितें? कारण म्हापशान जो पर्यंत BJPचो MLA निवडून येता तो पर्यंत म्हापशाकारांक हेच गाडयेन रावचें पडटलें। सो तेंच्या कडेन ऑप्शन एकूच आहा की काँग्रेसच्या MLAक निवडून दिवपाक जाय। आनी ही जी शाही खजानो म्हणटा पळय तो आमकां म्हाका दिसता आमी वारसाचे पळय आमकां हे शाही खजानो जो आमकां म्हापशान दिला, गार्बेजीचो म्हण, घाणीचो म्हण, कळ्ळें, इल्लिगल डेव्हलपमेंट म्हण, कळ्ळें, मायग्रंट्सांचे जे हे आहा, जावं कम्युनिटाक जागो हडप, कळ्ळें, बाजार आमचो सारको ना, आमकां शाही खजानो कसो दिल्लो आसा ह्या लास्ट 35 years आनी तेच्या पयलींच्या MLAन सुद्दां। कारण हांगा काँग्रेसचो MLA निवडूनच येवना। सो दुर्भाग्याची गजाल आनी बॅड म्हणटा तशें की म्हापशेकारांचे। कारण दर खेपे आमकां कितें कितें सांगतात। म्हापशान कलाकार व्हडले आसा, रवींद्र भवन आमच्या कडेन ना, गांवांनी रवींद्र भवन पावले। म्हापशाची बाजारपेठ म्हणटा ती वन ऑफ द म्हाका दिसता गोंयान नॅशनलाक हे आसा, कित्याक आमचे पळयता की फॉरेनर बी पयलीं हांगा बाजारान येताले ट्रेडिशनल आमचें मार्केट पळोवपाक, तेच खंय गेला, पार्किंग लोकांक ना, थंय चलपाक जागो ना, घाण आसा, ना प्रॉपर हेचेर चालू आसा। सो हे म्हापशाकारांक चिंतपाची गरज आसा की आयज, कारण आयज आमी पळयता म्युनिसिपाल्टीन लोकांची कामां जायना, प्रॉपर हे ना। आनी आदलो डेप्युटी CMान आमकां सांगलेले आनी लोकांक सांगलेले 15 जे कावन्सिलर आहा तेजे 20 करया म्हणजे डेव्हलपमेंट चड जातलो। आयज 20 कावन्सिलर खंय आहात? 20 कावन्सिलर आहात ते थोडे काम करतात आनी आमचे जे ऑपोजिशन आहा, जे काँग्रेसचे आहा ते काम करतात, बाकीचे तेंचे जे रुलींग पार्टीन आहा ते कितें करतात? ते फक्त खुर्ची गरम करपाक येतात, नाल्यार तेंची संगीत खुर्ची चालू आसा आनी तेंचे स्वताचे डेव्हलपमेंट चालू आसा। हे जे कावन्सिलर आनी बाकीचे जे हांगा इन्क्लुडींग मामलेदार, मागीर आमची रजिस्ट्रेशन ऑफिस, हे जे हांव म्हणना की हे 12 वर्सां जावं तेच्या पयलीं जे BJPचे रुलींग आसा पळय तेच्यानसून म्हाका दिसता हेंची चवकशी करपाची गरज आसा। हेंचेर ED थ्रू चवकशी करपाची गरज आसा, कारण हेंची मालमत्ता खंयच्या खंय पावल्या। आयज आमचो बाब आमदार जोसवा सांगता की डिपार्टमेंटाची म्हणटा फायलीच गायब। अरे डिपार्टमेंटाची फायली गायब, तूं तेंच्या कावन्सिलान आहा, तुमचे जे मॅक्झिमम हे आहा तेचेर कोण लक्ष दिवचो ना आनी आयज तूं फायल करता। म्हाका हितून डावटूय आसा, डिपार्टमेंटाचे फायली गायब म्हणजे खंय तरी इल्लिगल हे जे तो धल्ला तो सिद्दीकी, मागीर कोमुनिदादीचे लँड, अशें कितें कितें इल्लिगल आसा पळय ते म्हाका दिसता एक्टिविस्ट आमचे काडात आसा आनी थोड्यांनी हांवें आयकल्या प्रमाणे खूब जाणांनी RTI घातलेले आहा ते मागपाक, आनी त्या खातीर हे फायली खंय तरी गायब केल्या आनी त्या आमदाराचेर खंय तरी येवपाचें आसा। कारण आमी पळयता की आमदारान सुद्दां खुबशे गजाली इल्लिगली बांदलेले आसा, आमी टायम टू टायम काडटले ते, कळ्ळें, आनी तेचे कितलेशे टॅक्स लोकांनी भरलेले ना। कितलेशे कावन्सिलर आहात तेंचे धंदे चलतात पण तेंचे टॅक्स भरलेले वचना।
हेचेर चवकशी जावपाची गरज आसा आनी स्पेशली रुलींग कावन्सिलर आसा पळय तेंचे. सो आयज तुमी पळयता की एक मिनिस्टर हो आमचो आदलो एक मिनिस्टर ताका खबर नासतलें की आपूण मिनिस्टर आसलो म्हणून कळ्ळें. कित्याक तो 2-3 वर्सां मिनिस्टर आसलो आनी आतां रिशफल जावपाची आहा म्हणून खंय तरी आवाज उठयता. डिफॅक्टर मिनिस्टर कळ्ळें. आपूण म्हणटालो कितें काँग्रेसचो आपूण पयलीं पासून काँग्रेसचो म्हणून कळ्ळें. तो काँग्रेसचो केन्नाच न्हू, तो कोणाचोच न्हू. ह्या कलांगूटकारान आनी कशें म्हणून हेका निवडून दिता तें कळना. हेका खबर ना की कलांगूट सद्याक कितें जालां. हो म्हापशान सोडून दितले कलांगूट बाबा सुदार कळ्ळें. तूं सांगताय कितें अमके अमके गोंयकारांचे म्हणटा हे केलाय आं ते रोस आमलेट आनी चिकन काफ्रियाल खाल्ले म्हणून गोंयकार जायना. कारण आयज आमी पळयता की तुज्या कावन्सील तुज्या हेचेर सगळ्यांनी तुवें रस्त्यांचेर सगळ्यांनी इल्लिगल बांदून दिल्ले आसा. तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तुमचो सरपंच सांगता की थंयसर म्हणटा इल्लिगल धंदे प्रॉस्टिट्युशन चालू आसा, ड्रग्स माफिया चालू आसा. आमचे कितलेशे लोक म्हणटात की कलांगूट आनी बागा हे एरिया उरलेली ना म्हणून कळ्ळें. हे तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह सांगतात, स्वता सांगतात आमी सोडून दी तुमचे सांगतात. आनी हेच्या पयलीं तुमी पळयलां की आतांचे ज्या तरेन म्हाका दिसता ट्युरिजम कॉलॅप्स जाला पळय हेका जबाबदार पूर्ण हो मायकल लोबो आसा. कारण तेणी ज्या तरेन इल्लिगली कॅप्चर्स केल्या पळय बागा आनी हेचेर दिसून येता. तेणी आतां इलेक्शन लागीं येयला म्हणून तो जागो सोदता आसतलो. एक तर आपल्याक जागो सोदता आसतलो नाल्यार फॅमिली मेंबराक खंय तरी घुसोवपाक जागो सोदता आसतलो म्हणून तो उलयता की कलांगूट आनी म्हापशा लागीं ता. हेका जर म्हापशाचें पडलें जाल्यार मिनिस्टर आसलो तेन्ना कित्याक हेणी इतलें काम करूं ना. आतां म्हणटा काय हेल्प करपाक सोदता काय MLA म्हणटा परत तेंचोच MLA सांगता की तूं बाबा तुजें थंय कलांगूट मर्डर चालू आहा, रॉबरी चालू आहा, डेकॉर्टी चालू आसा, ड्रग्स पेडलरचे चालू आसा. हेजेर लक्ष दिवपाक तेचो लक्ष ना आनी म्हापशान खंय लक्ष घालपाचो. अरे बाबा पांय पडटा तुका, म्हापशान तूं लक्ष घालना काय. म्हापशान आमची काँग्रेस आसा. हे फुडें काँग्रेस हांव जाणा की काँग्रेसीकूच म्हापशान हे दितले म्हणून. तूं हांगा म्हापशाकारांक हेल्प करपाची गरज ना. कारण आमी पळयलां तुजे थंयसर तुवें कलांगूट कितें केलाय तें आनी तेचो जे ड्रग्स पेडलर्स आनी जे डेकॉर्टी आसा पळय ते हळू ते म्हापशान येवपाक लागले सद्या कळ्ळें. तुजे सेल्फ मोटीव तुजे इंट्रस्ट आहा भितून, तुजे हितून हेचो इंट्रस्ट ना. तुका डेव्हलपमेंटाचो इंट्रस्ट ना. तुजे डेव्हलपमेंट लोकांनी पयल्ले आसा आनी ते कलांगूट आमचे जे काय बरे कलांगूट आहले जे इंटरनॅशनल लेवलाचेर आहले पळय ते